बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव समोग आणि पवित्रात्मा से एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त तई मोगाळ भाव बनिनो तुमकां बरो दीस मागता. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग सर. आमचे हात आमी जोडया, दोळे आमचे दंपया. त्रेक देवाच्या हजीरपणांत आमी आसा. सरस्पर देवान आमचे वयर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर, आमच्या योजनाचेर, आमच्या भुरग्यां वळ्याचेर जायतीं आशिर्वादां ओतलीं आसता. देवाक आमी अर्घां दिव्या. जायते पटी आमच्या स्वार्थपणा वरवीं या आमच्या उणेपणा वरवीं हें देवाचें वर्तें पळोवन आमच्या चिंतनांनी, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी आनी कितें बरें आमी करूंक जाता आसलें करनासतना राविल्ल्या पासत सोमेलाचें बोक्सानें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव बतकी सरपदा देवा आनी तुमकां भोवनीनो मुसगुनया उसरून सांगता. मोनान चिंतून तोरांत सरून वायटादून आनी बरें सनून हांवें जायती पदकां गेल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेन सदां संकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भोगता आनी तुमकां भाव भोनीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती करून रातून मागता. सरपदिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सस्नच्या जिवेताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समतेचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचे थारायलाय. तुज्यो आज्ञा पाळून सस्नाच्या जिवितां पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या बुदा जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान जियेता आनी राजवळ चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसाप. दुबळ्यांक पांया तळा मस्ती तेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो हें उतार आयका. तुमी म्हणटात आमी धानी विकच्याक आमास केदना सरतेले आनी घुं विक्र्या घालच्याक साबत केदना सोंपतलो. आमी माप उणें करतेल्यां आनी मोल सडयतेल्यां, फटकिऱ्यो तगड्यो वापरून फसयतेल्या, रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकतीं घेतेल्या आनी वनाची जोडी दिवन गरिबांक विकतीं घेतेल्या, गोवांची पोलपर्यां विकून आमी दुडो करतेल्या. सर्वेश्वरान छाकोबाच्या वडविकेचे नांवान असो सापोत घेतला. तुमची सगळीं कर्तवां हांव केदींस विसरचो ना. हाका लागून पृथ्वीक आमची नांगाय आनी तिची सगळीं निवासां रुदान करची नांत गाय. पृथ्वी नील न्हये भाशेन वयर सरतेले, इजिप्ताचे नील न्हये भाशेन थी बरोवन येतेले आनी उपरांत ती देंवतेले. त्या दिसा उलयता तो सर्वेश्वर देव, हांव दनपाराच्या वेळार सुर्य पडसो करतलो
आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी खाळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदानाचे दीस जायशे करतलो आनी सगळीं तुमचीं गीतां विळापाचीं गीतां जायशीं करतलो. हांव तुमच्या पेंकडा गोनी बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बोटक्यो करतलो. एकल्या स्पुताच्या मरणा पासत रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो आनी भोव करसोनेसो दीस कसो तो संपतलो. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेश्वर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो. लोक भुकेतलो पूण जेवना खाणाक न्हय. लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेश्वराचे उतर आयको. दर्या तावन धर्या पर्यंत ती लोकोन लोकोन वेतली. उत्तरे तावन उदाती पर्यंत ती भोंवतली. सर्वेश्वराचे उतर ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. त्या दिसा सुंदर सुल्यो आनी तरणाटे थानेन झिंट मारून पडतली. देवाचे उतर हे. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. सर्वेस्पोराक एक नवी गीत तुमी गाया. भक्तांचे सबेंताची हुगली गाजया. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. तुमच्या रसनाराक तुमी उल्लासान गाया. सियोनात आसलेली सर संतोषान भोरा. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. स्तुती ताच्या नावाची नात केळान गाया. बियोल बिन्या संगीत करून मंतका दिया. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. आपल्या मोगा लोकात सर्वेस्पोर संतोषता. आपले मोर्ते काकुळती तो आमकां राखता. सर्वेस्पोराचे चर हालेलुया. सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे चर सर्वेस्पोराचे चर सर्वेस्पोराचे चर. सर्वेस्पोरम तुमचे सोवे असू. तुमचाय सवय असो. लुका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. देवळाच्या धर्मपेटेंत दान देणी घालतल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबारन जेजू पळोवन आसलो. एक दुर्बळे विधवीन तांब्याचे दोन पैसे धर्मपेटेंत घालतना ताणें देखले. तोवळ तो म्हणलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, हे दुर्बळे विधवीन हेरा सकटम प्रासड दान घालें. कित्याक हेरा सकटांनी आपले ग्रेस्तकायेन भरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपणें दुर्बळकायेचें
आपले दुर्बल कायचे म्हणजे आपले थान बुकेचेंस दिलाय. जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता ही. ख्रिस्त जेजू तई मोगाळ भावा भयणीनो, दोन वर्सां पयले हांगा ब्रदर जावन आसतना आमचो पाद्रा फादर सुनील मोणीस गुजरातांत काम करनासलो आनी तो ह्या पुनशेता येवन थंय जावनच्या इगर्जेक थोडे सहया ह्या दनसाया सगळ्या लोकां कडेन मागले आनी तुमी जायत्यांनी ताका पाठीभर दिल्लो. पूण सांज जाता आसतना हांव त्या आंब्याच्या रुखा मुळान सोलून आसतना एक स्त्री आयली ती कामांतून आयली. कित्याक तिका पळयतना तिचे कस इल्ले हें जाल्ले, गामान बुडुल्ली, तोंडांत जायती पुरासन आसली हांवें देखली. आनी फादर हांगा ये म्हणाली ती, आनी उपरांत आपणाची पर्स तिणें उक्ते केली. पर्स उक्ते केली हांवें म्हज्या खुद्द दोळ्यांनी पळयली आनी त्या पर्सांत आसले 300 रुपये. त्या पर्सांत आसले काली 300 रुपये. आनी आबले ती स्त्री म्हणाली, फादर हांव कांय ग्रेस्त न्ही, आयचे हांवें कमयले पयशे काली 300 रुपये. आज म्हाका काम केल्ले मेळ्ळे हे 300 रुपये. हे 300 रुपयान ते 10 रुपये म्हाका दवरता, म्हज्या घर हांगा लागशिल्यात, आनी उरले पयशे म्हज्या लेखान इगर्जेक दियात. नांव नाका फादर म्हणाली. 290 रुपये दिवन 10 रुपये त्या पॉकेटींत घालून ती स्त्री सलतेच रावली. जेजू ख्रिस्ता थंय मोगाळ भाव भयणीनो, ही जावन आसता गिरेस्त दुबळी जाल्ली दुबळ्यां खातीर पवी सभा. ही जावन आसा ग्रेस्त दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवी सभा. तिणें त्या दिसा सांगली ती उतरां आजूनय म्हज्या कट्ट्याक राजावाक सदांच मारन आसा आनी ताचो उडास हांव मरता मुसोर म्हाका आसतलो. आज आमी दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवी सभा हाचे विशयांत इलोणी आळ करया. आमी पवी सभा दुबळी म्हणटाना आमचे दोळे व्हडले व्हडले जातात न्ही गी. पवी सभा दुबळी म्हणटाना दोळे व्हडले जातात, खाण नीर जातात, आतांचे केस उमेद रावतात. पवी सभा दुबळी गी न्ही गी. वय गे पवी सभा दुबळी गी. आ सांगा ना जाल्यार दुसऱ्यां सवाल, पवी सभा म्हळ्यार कितें? पवी सभा म्हळ्यार कोण? पवी सभा म्हळ्यार कोण? आ आमी सगळीं उरलें कितें सांगतात? आ क्रिस्ती पोर्जा मागीर पवी सभा म्हणटना पयल्लें आमकां मोती घेवनचें इगर्जेचें बांदप न्ही गी. आनी थंय असो याजक पयस सभा म्हणटना पयलें आमचे मोती घेवनचें इगर्जेचें बांदप ह्या कॉपेल, ह्या कॅथेड्रल, ह्या रोमाचें व्हडलें शहर ती पवी सभा न्ही, तो एक संस्थो. तो एक संस्थो ती पवी सभा न्ही. पवी सभा जावन आसा अर्येकलो भावार्थी क्रिस्तांव, म्हणजे बौत्तिस्म घेतलो अर्येकलो व्यक्ती पवी सभा. हें पयिल्लें आमकां सारकें समजाचें. ताकाच हांवें म्हळें गिरेस्त पवी सभा थंय दुबळ्यान थंय दुबळ्यां खातीर पवी सभा म्हळें हांवें. त्या स्त्रियेन सारको अर्थ दिलो. त्या स्त्रियेन ह्या शब्दांचो ह्या उतरांचो सारको अर्थ दिलो. दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवी सभा. मोगाळ भाव भयणीनो, ओ प्रस्ताप हें वाक्य आयलें कोणा तावन न्ही, बगार आतांच्या आमच्या पाव साहेबाच्या तोंडा तावन. जेन्ना हो पाप साहेबचें नांव पाप साहेब जावंक उल्लेख जाता आसतना ताच्या बगले नासल्या ताच्या खाडीलाणान म्हळें दुबळ्यांक विसर नाका. आनी जेन्ना पाप साहेब दुबळो दुबळो म्हूण चिंतो नासतना आनी तो नेमक जाल्ल्या उपरांत प्रेसा कडेन मुखार वेता आनी प्रेसाचे विचारतात, पाप साहेब म्हणो तुमी कितें नांव घेतात? ताका म्हणटा हांव फ्रांसिसाचें आसीचें नांव घेता, कित्याक तो दुबळो जाल्लो एक व्यक्ती आनी सांत
मगाळ भाव बनीनो ओ वाद या ये चिंतप पाप सेवा खंय तोन आयले ताच्या बोल्सांत तोन गे ताच्या पदवे तोन गे न्हय दुबळो जाल्ल्या क्रिस्ताची वळख ताका आसली आनी दुबळ्या लोकांची मूर्ख ताका आसली. जर तर अर्जेंटिनाच्या लोकां लागीं तुमी विचारलें तर त्या पाप सेवान ताची जायती वर्सां त्या अर्जेंटिनाच्या स्लमाच्या लोकां सांगता ताणें करसिल्ली आनी त्या पासून तूं पाप साहेब म्हणटा दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवी साबा हांव पळोवंक आशयता. दुबळी म्हळ्यार भिकारी जावचें गी, दुबळी म्हळ्यार आमी असले विकून पुरात दिवचें गी, दुबळी म्हळ्यार आमी पापारी जावचें गी, दुबळी म्हळ्यार पिंदलें उस्तूर घालचें गी. न्हय, ही दुबळी कांय न्ही, ही आर्थीक दुबळी कांय. पूण पापा साहेब खंय तें म्हणटा दुबळी कांय रे दुबळी जाली पवी साबा म्हळ्यार सादें जिवीत. हें खंय तोन येता मोगाळ भाव भयणो? ही गजमाताचो मस्तक कोण? जेजू क्रिस्त. आनी पापा साहेब बोहापूर बायन म्हणटा ही गजमाताचो मस्तक जावन आसा जेजू क्रिस्त न्ही सां पेद्रुसो उत्तराधिकारी पाप साहेब. तुमी ताचे लागीं वसा जर तो क्रिस्त ना आमी ना, तो क्रिस्त ना आमकां अस्तित्व ना. आनी हेंस सां पावलो फिलिपीकाराक बरयल्या पत्रांत तो म्हणटा सैमान तो देव तरी ताच्या सैमाक तो लबधलो ना, भागार खालतो जालो, भागार खालतो जालो. आनी हेंस जावन आसलें मिसांव जेजू क्रिस्ताचें. पळया जेजू आपणाचें मिसांव कशें सुरू करता. दुर्बळ्यांक बरी कबार परगट करूंक सर्वेस्परान म्हाका अभिशेक केला. दुर्बळ्यांक बरी कोबार परगट करूंक सर्वेस्परान म्हाका अभिशेक केला. आनी इंस उतरां घेवन तो दुर्बळो जाता, सुतारेचो पूत जाता. ताका ताचे माते सयत तेंकूंक सुवात आसना, मोडतना आखरेक तसोच म्हणलो फोंड आसना. ही जावन आसा दुर्बळ जिणी, ही जावन आसा दुर्बळ काय सोंपें जिवीत, सादें जिवीत. टू बिकम द लास्ट लिस्ट एन्ड द सर्वंट ऑफ ऑल, हें जावन आसा दुर्बळ काय. तर दुर्बळी पवी सभा म्हळ्यार कितें? हेंस दुर्बळी पवी सभा म्हळ्यार भिकारी जाल्ली पवी सभा न्ही, दुर्बळी पवी सभा म्हळ्यार पोरणे उसूर घालची पवी सभा न्ही, दुर्बळी पवी सभा म्हळ्यार पापारी जाल्ली पवी सभा न्ही, दुर्बळी पवी सभा म्हळ्यार दुर्बळो क्रिस्त जावचें जावन आसा दुर्बळी पवी सभा. क्रिस्ता भाशेन सादें सोंपें एका ग्रेस्त मनशान दुर्बळ जावंक जायना गे. त्या दुबळ्या स्त्रियेन एक दुबळी जावन ग्रेस्त जालें गे, एका ग्रेस्त मनशा दुर्बळ जावंक जायना गे. जाता कदळा तसो मनोभाव बरो आसा तर, मनोभाव बरो म्हळ्यार सोंपें जाचेर जायतें आसूंक पुरो. हेंस घडलें सुरविल्ल्या पवी सभेन मोगाळ भाव बरीनो. क्रिस्ताची ही शिकोवन तांणी घेतली आनी आपले सुरविल्ली पवी सभा सुरू जाता कशी? तांचे लागीं कोणेंस एकलो गरजेवंत आसचो तांकां नाका आसलें, तांचे लागीं कोणूच एक दुबळो आसचो तांकां नाका आसलें. दुबळो म्हळ्ळ्याक उरलें आनी तांकां बोटां जोगचें नाका आसलें. त्या पासत तांचे लागीं कितें आसलें तें सांगाता हाडटात, सांगातात विकतात आनी मेळिल्ल्यांत तें विकोन हेरांक दितात आनी समान म्हूण चिंतात. तीं बेजारायन बरयलीं गी, तीं गळगळे लोकांक रडली गी ना, भागार तांचे थंय भरपूर बरोवन ओमतोचो संतोश आसलो. कित्याक तांणी अणभव केल्लो दुबळ्या जेजू क्रिस्ताक, दुबळ्या जेजू क्रिस्ताक. त्या पासत तांचो संख्याक क्रिस्तान आनीकी संको सोडयलो आनी ती वाडत गेली. ही जावन आसा क्रिस्ती परजा, ही जावन आसा दुर्बळी पवी साबा मोगाळ भाव बनीनो. ताकाच पवी साबा म्हणटना पयलें आमच्या मोतिगेचे भावार्थी क्रिस्तांव. दुर्बळ्यां खातीर पवी साबा म्हळ्यार कितें? ही एक विंसोन मोगाळ भाव बनीनो, ही एक विंसोन दुर्बळ्यां खातीर पवी साबा म्हळ्यार ही एक विंसोन. जर तर ह्या संवसारांत आजुनी एक संघटन एक संस्थो दुर्बळ्यांच्या हक्कां खातीर, दुर्बळ्यांच्या स्थानमाना खातीर, दुर्बळ्यांच्या शिकपा खातीर,
दुर्बळ्यांच्या बोऱ्यापणा खातीर समाजांत स्थानमान नातल्या खातीर समाजांत वॉयस नातल्यांक वॉयस दिवच्या खातीर जर झगडटा तर एक मात संघटन आसा कॅथोलिक पवित्र सभा हो एक संस्थो अजूनही वावर करना आसा आनी तो आस्ता पर्यंत वावरतलो आनी बाळतलो हें आमी मांडूंक जाय अशें एक सत आमकां आमच्या दोळ्यांनी हें दिसना तर जायतो बरें वावर जागतीक म्हणटर आंतरराष्ट्रीय म्हणटर राष्ट्रीय म्हणटर आमच्या लोकल म्हणटर जावंत आसा आनी ही गज माता ताचें काम करत आसा. तर मोगाळ भाऊ भयणीनो दुर्बळ्यां खातीर पवित्र सभा म्हळ्यार कितें ही एक विंचून ही विंचून खंय तावन येता पवित्र पुस्तकांतून येता जें कितें तुवें म्हज्या लाणा भावांक केलें तेंच म्हाका तुमी केलें जें कितें म्हज्या आती लाणा भावांक तुमी केलें तेंच म्हाका कितें तुमी केलें क्रिस्ताच्या दुबळ्या क्रिस्ताचो अणभोग जाल्ल्या शिवाय दुर्बळ्या खातीर वावरूंक आमकां बिलकूल जायना मोगाळ भाव भयणीनो दुर्बळ्या क्रिस्ताचो अणभोग म्हाका जाल्ल्या शिवाय हांवें दुर्बळ्या खातीर वावर करूंक बिलकूल जायना हें सत वैगिनी आमकां त्या दुर्बळे जेजू क्रिस्ताची वळख आसा गे म्हणलें पयलें सवाल आमच्या कोशाडाक आमी विसारचे आमच्या कोशाडाक आमी विसारचे पप्पा साहेब म्हणटा दोळ्यांत दिसनांतल्या दुर्बळकाये विशयांत उलोवंक कांय फायदो ना पूण दुर्बळो जेजू ना म्हूण बिलकूल म्हणनाका दोळ्यांक दिसनांतल्या दुर्बळकाये विशयांत सांगून कांय फायदो ना पूण दुर्बळो जेजू ना म्हूण बिलकूल सांगनाका कित्याक बुकेन मोरच्या बाळश्या धावन पिडेंत वडवळच्या व्यक्ती धावन एक बऱ्या उतराक बऱ्या चिंतपाक आशेवच्या एका कुटुंबांत धावन धार्मीक आनी सामाजीक लब्दोनेक ह्या वत्तडाक ओळख जाल्ल्या मनशा थंय क्रिस्ताची कूड आसा वचून ताका आपोवन पळय आनी आपले थंय दुर्बळो क्रिस्त आसा म्हणटा पापा साहेब आनी सांपावल उबो आपुरबायान म्हणटा मोगाळ भाव भयणो एवकारिस्तांत तांणी उंडो मोडलो आनी वांटोवन दिलो एवकारिस्तांत तांणी उंडो मोडलो आनी वांटोवन दिलो एकाच कोंपांत आसलें तांणी वांटलें जें कितें वांटलें तांच्या जिनयेन तें जियेलें आनी दुर्बळ्यांक तांणी दिलें ओ येता स्पिरीत आपले त्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ता तावन मोगाळ भाव भयणो आनी सांपावल मुखार म्हणटा जर तर एका कुटुंबा भाशेन त्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सेवता थंय आमच्या मदें दुबळो ग्रेस्त शिकपी अशिकपी उंचल्या वर्गाचो सकल्या वर्गाचो हें आसून कितें फायदो तो म्हणटा जेजू क्रिस्ताची खरी वळख आमकां ना आनी उपरांत पापा साहेब बोआपूर बायन म्हणटा सो उपादेस आमकां सांगता जिवेशी मारिनाका म्हणजे मनशाच्या जिवाक मान दिवचें जर तर एका दुबळ्याक तूं गावराव दिनाय एका दुबळ्याक तूं मोस्त दिताय चिल्लून पळयताय ते आबले एका मनशाक जिवेशी मारल्या भशेन आनी मुखार सांग क्रिझोस्टो म्हणटा जर तुज्या लागीं सडीत आसा तूं दुसऱ्या लागीं वांटून घेनाय तर तें तुवें दुबळ्या लागीं आसचें तुवें सोरचें ताचे जिनी जिणांतलें बरी तुवें पळोवचें आनी तें पुंजयलें तुजें न्ही बागार त्या दुबळ्याचें त्या पासून दुबळो आदर मुखार तुमच्या मुखार येता आसतना तें ताचें हक्क मागचें कित्याक तुवें तें पुंजयलां ताकाच हांवें म्हणलें एका ग्रेस्त मनशाक दुबळें जावंक साद्य आसा कशें सोंपें जिवीत तो कितें करता येरांक सांगना तो कितें सांगता ताचें उजवें आतां दिल्लें ताचें धावें आतां कळना हें जावन आसा दुबळी पवित्र सभा आसा ही जावन आसा दुबळी पवित्र सभा मोगाळ भाव भयण त्या पासून जेजू आपोस्तलांक म्हणटा तांकां तुमी खावंक दी तांकां तुमी खावंक दिया मोगाळ भाव भयणो दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवित्र सभा आमचो पापा साहेब आशेता तर आमी तिसरी गजमतां जावन आसा आज आमच्या ह्या करावळी किनारा म्हणटर दुर्बळी म्हळ्यार कोण मोगाळ भाव भयणीनो दुर्बळी म्हळ्यार कोण आज आमचे लागीं जायतो बरो वावर आसा जायतें बरें मोन आसा जायतो आमी त्याग करता सॅक्रिफीस करता जायतें बरें म्हूण आमचे थंय आसा पूण ह्या दुबळ्या जेजूची वळख आमकां जायचें तर खंय तावन येता मोगाळ भाव भयणीनो
दुकानांत मेळटा गी, फोरम हॉलांत मेळटा गी, सिटी सेंटरांत मेळटा गी ना, भागार आमचें भावार्थाचें पाळणें जावन आसच्या आमच्या कुटुंबांत जावन ह्या दुर्बळ्या क्रिस्तची वळख आमकां मेळटा. आज आमचो पेलो जायचे आमचें सुकुटांब पयलें, जेन्ना ह्या कुटुंबाचो हुस्को म्हाका बऱ्या रितीन आसा, भरपूर रितीन आसा, तेदळा मात्र ह्या दुर्बळ्या क्रिस्ताची वळख म्हाका जाता. आनी त्या वळख जाल्ले वरवीं येरा दुर्बळ्याची वळख ह्या ताचे गरजेक पळोवंक म्हाका जाता. आज मंगळ भाव भयणीनो, हो भावार्थ म्हणलो कितलो शेळेला न्ही गी, आज आमचो भावार्थ कितलो दुर्बळो जाला वयगी न्ही गी, आमचो भावार्थ वयल्या उंच मात आसा, गुंडायेन पाळा रोमोनांत, गुंडायेन पाळा रोमोनांत. आज आमच्या कुटुंबांनी एक बऱ्या उतराक, त्या मोगाच्या उतराक आशेवची काळजां मोणां कितलीं आसात. हांगा सुरू जाता मंगळ भाव भयणो पवीत सभा, जावं बरो गोव जावं बरो बायल एक बऱ्या उतराक, ह्या बऱ्या तांच्या पाठीबोराक आशेता, थंय सुरू जाता पवीत सभा. आज ही पवीत सभा दुर्बळी जाल्या, आमी केदना ही पवीत सभा ग्रेस्त करता, सोमा करता, सारकी करता, आनी आपले त्याच्या स्पिरितान बरोवन क्रिस्ताची वळख म्हाका जाता. आनी क्रिस्ताची वळख जाताना आपआपी आमचे लागीं आसलें कितें उंच कितें सडीत आसा आमी दुसऱ्यांक दिताले, आनी तांतू आमकां दादोसकाय मेळटली. तर मंगळ भाव भयणीनो, इतलें सांगूंक आशेता, पयलें आमचें कुटुंब म्हणलें पवीत सभा आमी बांदया, पुटां म्हणलें पोवीस आमी बांदया, परत परत तुमकां सांगता कुटां म्हणलें पोवीस आबा आमी बांदया. जर हें बांदी नातल्यार आमी कोणाकी बोटां जोखून फायदो ना, कोणाची केळकुळांकन आमी फायदो ना. त्या पासून त्याच पवित्र जेजूक आमी सेवता, त्याच येवकरिस्तांत त्या दुर्बळ्यां खातीर दुर्बळी जावंक आमकां बळ मेळटा, तर ताका सेवन आमची जिणी दुसरी जाल्यार आमी हांगा सांगूनय फायदो ना, तुमी हांगा येवनय फायदो ना. तर मोगाळ भाव भयणो, थोडो चिंताप आमी आटवया, आमच्या कोशेडाक इल्लें आमी धाडया आनी म्हणया, पयलें आमची घरची पोवी साप आमी सोमा करया, आनी आबले ही गज मातां बळी जातली, हेरांकी आमी बरें करूं जाता. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनेक आनी महिमेक आमच्या आनी सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. खणवळ्या बापा, आमी तुका ओंपता तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे, जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वावंती सर, आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुन्हा जिवनपण परगडता, तीर बरवशान ताच्या मैमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान, उसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे, उसर्गी तुका जय जय.
बापा खरस तुम पवित तुम सगल्या पवितपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून हिदेनी पवित कर्म आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पंतकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावर्त सुगुड परगटुया सुम्याचे जो तुझे मरण आमे बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोनची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सुवतल्या आमा समेस्तांक पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्य प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे या जे की वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकूर्त कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवन जुजे तिचो पोती भगवन दमदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनार सर्प द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमच्या सुडंदराची अजना मनान धरून ताणें शिकयलें आमच्या बापाचें मागणें भक्तीपणी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां जशें आमची पदकां बगस
आणि आमका अंतळणे पडून दी नका पण वाईट अंतळणे आमका निवार सर्वेश्वरा सर्वाईट अंतळणे आमका निवार दया करणी आजीवितान सवत काय आमका दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडंदरा जेजू ख्रिस्ताचे हेने बरवशान अत्रेक तेल्या आमका तुझ्या उदार काकुल तीन सर पांत कांदली सुटे आणि सर आकांतांतली वाट है स्वामिया जेजू ख्रिस्ता तू तुझ्या धर्मदूतांक म्हणे तुमका शांती दवता म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आणि तुझे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तुझी येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक स्वामियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमची का कुडक देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमची का कुडक देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दे पळया देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळल्यान आम्ही समेस्त सुभागी सुप्राणी म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तू आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमच्या अस्कतकाये लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्या सुबळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवीत जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडून असो फळ आमच्या जिनी येसालेंत आमी बगीसो आनी दाखयसो कर तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसो आणि सर पवित्र देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो वसुने याद ख्रिस्त शांती तुमका धाडता प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावन स म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी येणाऱ्या शिकलो जेजो मेस्त्री म्हणणं आवडलो आता त्याच्या भोवीत बाळपणाचा मनशा त्यांच्या सहगजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितले सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर अशें मोगाचें न्हू आतां आमचे जोडया दोळे आमचे दामप्या आमचे हरी एक वैयक्तीक इरादे बाळकेजूच्या पांया तळ आमी समर्पया आज प्रत्येक रितीन आमी मागया आनी मागून सुरावया आमच्या हरी एक ख्रिस्ती कुटुंबा खातीर ख्रिस्ती कुटुंबा खातीर आज ख्रिस्ती कुटुंब मस्त दुर्बळी जाल्यांत
नहीं आर्थिक रीतेन संबंधान चिंतपाने भवार्थाने तिरासान समाधान एकमेक समजून घेवचो मनोभाव एकमेकाक गौरव दिवचो मनोभाव कितले कश्ट आसल्यार सोसून वचचे तिरासान आज प्रत्येक रितीन सर्वेस्पर देव आमचे ह्या क्रिस्ती कुटुंबाक फावो करून दी म्हण मागया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवयसा तुजें रास आमकां येव तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आनी देवासो पूत मनी जालो नमान मरिये कुरपेन बरयले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू आनी देवासो पूत मनी जालो आनी देवासो पूत मनी जालो आनी देवासो पूत मनी जालो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगा आनी आयका आमचे मागणे महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगा आनी आयका आमचे मागणे महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगार आनी आयका आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे आमच्या बेसा काळजाचे तुजी काकूल तुजी दिश्ट घालम तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले बिनमतीन बरले मोवाळ काळीस आमची मागणी सुखा संदी आनी इतले अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले सर कश निरासपण तुजी कुमोक आनी बसोवन आमकां धाड बापा आनी पयतात्मे सांगाता आमी तुका वरनुच्या सदां सर्वदा आमे बाळका जेजून आमच्या जिवितान वरती आजा बापा गेल्यांत जाता दिंबेर पडून आज आमी हांगा उबी आसात तर आमचो वावर बऱ्या रितीन चलता तर आमचें कुटुंब बळिश्ट आसा तर आमच्या कुटुंबांत भुरगीं बाळां आसा तर आमच्या भुरग्यांक बरें काम आसा तर त्या देवान आमच्या कुटुंबांत थंय वतली वरती देनी आनी आशिर्वादां तें वर्तेपण आमी वळखून घेवया काळजांत हांव ताका आमी हरगां दिवया सांगात आमी मागया ए बहुधार बळो जेजू तुज्या मुखार सरपडता तुवें आमकां दया केल्या देवडा उपकारा खातीर आमचे अर्ग आमी तुका पेटयता तुजे काकूल ती आमी वर्णी केले हांव तूं जावन आसा आमचो देव रचनार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पाती न्ही तुजेर आमी दवरता ही म्हजी बरी फात तुजी भक्त सगल्यांनी विसरून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजो सोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमे आमची तकली भगोवया आनी देवा साशेबाद आमी मागोवन घेवया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्ना आमेन कसो मेस्तांक बरो दीस हांव मागतां आमी ताचे बरी तूं आमचे बरी जालो आमकां वयर उबारो तूं पाताळाक दिवलो तुझ्या सैमान बदल
तुमच्या सैभा